Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. म्हजो एक मेजर एक्सिडंट जाल्लो अरावंड 14 सप्टेंबर 2019. सो ताज्या थोडेच दीस पयलीं हांवें पी एच डीचें एडमिशन केल्लें इन अ कॉलेज, बॉम्बेच्या कॉलेजीन, IMSR म्हणून, Indian college of management research centre. So तातूंत हांवें एडमिशन केल्लें आनी म्हजो कॉलेज एक्सिडंटाचो टायम प्लस लॉकडावन टायम हातूंत भितर हांव खूब पॅक उरलो. म्हाका आनी कांय काम करपाक जायनाशिल्लें. सो हांवें थिसीस बरयली आनी सबमीट केल्ली 1-2 म्हयने पयलीं. म्हाका 2 दीस पयलींच म्हजी सर्टिफिकेट आनी थिसीस एप्रूव जावन म्हाका 2 दीस पयलीं सर्टिफिकेट मेळ्ळी. ते कोर्स करतना सुद्दां जेन्ना हांव गायड सोदतालो, म्हाका सुपरवायजर सोदतालो, तेन्ना तरी म्हाका इंडियन ड्रोनान PhD केल्लो असो कोण गायड मेळूना. सो ताका लागून म्हाका खूब खूब त्रास जालो आनी 2 वर्सां लागलीं थिसीस सबमीट करपाक. म्हजी PhD जी आसा ती ओनली ड्रोन न्ही, UAV टॅक्नोलॉजीन unmanned aerial vehicle. So basically आमी आमकां जशें दिसता की ड्रोन म्हणल्यार फक्त एक हेलिकॉप्टर अशें आसता आनी ताका कॅमेरा आसता आनी त्या वयल्यान शुटींग काडूंक मेळटा. पूण UAV टॅक्नोलॉजीचे खूब यूज आसा. म्हळ्यार आतां एक बेजिकली आतां आमी हांवें 2 वर्सां पयलीं एक आसाम प्रोजेक्ट केल्लो द्विजींग फेस्टिवल म्हणून. पूण थंय आमकां आसाम इतलो आमकां क्वॉलिफायड सावंड नाशिल्लो की तो ग्रावंड व्हडलो आशिल्लो, 2-2.5 किलोमिटराचो ग्रावंड. सो येदे व्हडल्या ग्रावंडार व्हडलो सावंड घाल, स्पिकर घाल, हें पॉसिबल नाशिल्लें. सो आमी ड्रोनाक एक स्पिकर लायलो आनी ड्रोन फुडें आमी अनावन्स करताले. इवन ट्राफीक मॅनेजमेंट अशें करताले, पार्कींग खंय, खंयची गाडी काडपाक जाय, खंयची गाडी हाडपाक जाय. सो ते आमी ड्रोन धाडून ताजे स्पिकरा वयल्यान आमी अनावन्स करताले. तशेंच सेम खूब यूज आसात जे आमकां नॉर्मली खबर ना. म्हळ्यार ड्रोन आतां खंयच्या इंडस्ट्रीची एक चिमणी आसता, ते चिमणे कडेन मनीस पावूंक शकना. सो तो ड्रोनान आमकां टेम्परेचर चॅक करूंक मेळटा, तें कंडिशन पळोवंक मेळटा. आनी एक कडेन गोंयान, सावथ गोवान एक देवळाच्या जो भायर हॉल आसता त्या हॉलाक वयर क्रॅक गेल्ली, थंय मनीस पावूंक शकनाशिल्लो. सो आमी बेजिकली आमी ड्रोनान थंय व्हरून ती क्रॅक केदी व्हडली आसा, कितें करूंक मेळटा हें आमी रिसर्च केलो. सो ड्रोनाचे हे यूज जे आसात ते कोणाक खबर ना, म्हाकाय चडशें खबर नाशिल्लें, म्हणून हांवें तेचो रिसर्च केलो आनी म्हजो ताका लागून हांवें PhD केली ती UAV technology, not only camera drones but UAV technologies. नव्या भुरग्यांक मॅसेज की don't only consider drone फक्त एक कॅमेरा आनी हेलिकॉप्टरान ताका कॅमेरा आसता, ड्रोनाचे खूब यूज आसात. So get into all of the use, म्हळ्यार सगळे यूज लोकां पर्यंत पावयात.